काप्रेश्वर देवस्थानाचे कितें हय काप्रेश्वर देवस्थानाच्या विशयाचेर आता मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा जाल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन पूर्ण तरेन उलयला. एक आसा की धर्मा भितर फुटाफूट जावंक जायना. खंयचोय धर्म आसूं, गोवा बिलीव्स इन कॉम्युनल हार्मनी आनी ताच्या खातीर एकामेकाचो धर्म आमी सांबाळून घेवप, एकामेकाक रेस्पेद दिवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. काप्रेश्वर देवस्थानाचो जो विशय लोकांनी पॉलिटिकल करपाचो गेलो, कन्सेंट आसा, हें सगळें वाटल्या विचाराचेर वचना. फुडें सांगता आसतना एकूच की देव काप्रेश्वर आमीय मानतात आनी देवा भितर धर्म जात कांय नासता. एक कोण म्हणटले की हे जातीचे त्या जातीचे, देव केन्नाच्यान जात पळोवंक लागलो. हे घडयल्ल्यो राजकारण्यांनी केल्ल्यो गजाल्यो ज्यो एक येतात तातूंत धर्मा भितर फुटांतर जाता. आनी हो धर्म एक मुख्यमंत्री आनी हांव एक पेजीर आसा की धर्म भितर फुटूंक जायना, खंयचो धर्म आसूं गोंयान. आनी ताज्या खातीर जी वेवस्था जाय ती करपाची गरज आसा. थंय दोन गट आसा. एक गट जो पयलीं आशिल्लो, जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता. समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप. आनी दुसरो ग्रूप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन परत सारकें जावपा जाय, जंय ब्राह्मण आसा आनी देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपा जाय म्हणून. सो हे दोगांचे विचार पयले, दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा. आनी मुख्यमंत्र्याचें आनी आमचें एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचें स्थान आशिल्लें, जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता, थंय त्यो बिल्डरा कडेन उलोवन योग्य ते 10 स्क्वेअर मिटर 10-12 स्क्वेअर मिटर योग्य करून ती वेवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय वेवस्था स्थापना करून दिवप. हें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया. बिल्डरां कडेन उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आनी ताका सांगलां की 10-15 स्क्वेअर मिटर जितली जाता तितली आमकां एरिया दिवची, जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता. तशेंच बाकीचे आमचे भावीक जे आसा ते थंय देवूळ बांदूंक सोदता, ते समज थंय देवूळ बांदूंक सोदतात जाल्यार तांकांय थंय वेवस्था करून दिवपाची सरकार करून घेतलो. दोनूय सायडीक सरकार जाय जाल्यार बांदून दितलो आनी दोनूय सायडीक जाय समज सगळ्या लोकांचे समज कोण कोण कॉन्ट्रिब्युशन करूंक सोदतात तांणी अवश्य करचें. शेवटी सरकाराचो रोल जो आसा तातूंत मुख्यमंत्री आनी आमी एक ठाम आसात की धर्म फुटांतर जावचें ना, जाल्यार हे विचार सारके सामुहीक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा. तरी कोण आनी कितें करतलो जाल्यार मागीर तांकां आमी कांय म्हणूंक शकनात, कित्याक हाज्या फुडें आनी कांय वाट ना. ताज्या खातीर दोगांचे प्रसाद जे जाले, दोगांचे विचार समज धरले, दोगांकूय वेवस्था करून दिवपाची. हांगाय एक बिल्डरां कडेन उलोवन रस्त्यार काय येवंक मेळना. सो घुमटी तांकां बांदपाची समज विचार आसा, तांचे मनान आसा की थंय करचें म्हणून त्या स्थानार, थंय त्या स्थानारूय आमी 10 स्क्वेअर मिटर 10 कितले 15 स्क्वेअर मिटर ते बिल्डरा कडेन ऑलरेडी उलयल्या, ते इयरमार्क करून दितले. ते थंय सगळें करून वेवस्था दिवंक जाय. थंय वेवस्था करून मुख्यमंत्र्यान सांगलां करून दिवया. त्या वेवस्थेक सगळ्या लोकांनी कंट्रिब्युशनूय करताले तांकांय करूनी. तशीच हे आमचे बाकीचे ग्रामस्थ जे सगळे वेताळ देवळान सुकूर गेल्ले तांकांय प्रसाद जालो. तांकां थंय ब्राह्मणाचे थंय तांकां करपाची आसा आनी वयर आमचे देव काप्रेश्वराची मुर्ती स्थापना करून बरी वेवस्था तांकां देवूळ बांदपाक जाय. तांकां समज थंय बांदपाक जाय जाल्यार पूर्ण तरेन सरकारूय तांकां थंय बांदून दिवपाची वेवस्था करतलो. कित्याक देव काप्रेश्वर शिमे भितर उरपा जाय हें ताणें दोनी कडेन सांगिल्लें आसा. आनी खंयच हें ना की तो हांगा आसा काय थंय आसा की तातूंत हांव वचचो ना. पूण दोगांकूय समज प्रसाद जाला, दोगांच्या थंय विचारान सरकार एन्श्योर करतलो की हो विचार दोगांचे रिस्पेक्ट करून दोगूय जाग्यांचेर कशें जाय तशें तांकां वेवस्था तयार करून घेतली. देवूळ आल्कोनाच्या ऑपोजीट जो जागो पयला थंय देवूळ येतलें म्हणटा तुमी. आल्कोनाच्या ऑपोजीट एक ग्रुपान आयडेंटिफाय केला जांकां थंय प्रसाद जाला. सो तांकां थंय समज जाय ना जाल्यार दोनूय ग्रुपान येवन एक सोल्युशन काडचें. दोनूय ग्रुपान एक सोल्युशन जायना जाल्यार दोनूय ग्रुपांचे दोन जागे जे आतां उलयला ते तयार करून दिवपाचे विचार मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला आनी मुख्यमंत्री त्याच विचाराचे आसा की आमी करून दिवचे म्हण तांकां. जातूंतल्यान हो विशय खंय नाल्यार खंय बंद जावपाक जाय. कित्याक एक म्हणल्यार परत सांगता धर्मा भितर फूट जावंक जायना आनी दुसरें म्हणल्यार वेगळे मेंटेलिटीचे लोक येतात आनी केन्ना काप्रेश्वरा कडेन पावलेच ना, करूंकूच ना, जे आज विचार ते मांडटा ते गोंयाच्या हितान कशें आसतलें हे सगळे लोकांक आज दिश्टी पडटा. सो आमी पॉझिटिव्हली काम करता आसतना जे आत्तां तुमकां सांगलां त्या दिशेन आमी वतले आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां ह्या दिशेन आमी या म्हणून. So one side there will be Gumti and the second side, the another side will be the temple. See, I am nobody to decide. We are here to ensure that the issue is resolved. So पयलो म्हणल्यार दोन्ही ग्रुपांनी बसून रिजॉल्व करचो. तो समज रिजॉल्व जायना
जाल्यार कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला घुमटी बांदपाक, कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला देवूळ आनी ब्राह्मणाचें तें स्थान परत करून घेवपाक. हे देवळाचें आनी ब्राह्मणाचें स्थान तुमी म्हणटा तें आल्कोलाच्या थंय तांकां प्रसाद जाल्लो आसा. सो तांकां समज थंय जाय तांकां सरकार बांदून दितलें थंय. हाका समज जागो मेळना आशिल्लो म्हणून हो फुडें फाटीं जो जाता ह्या एरियेन जे करपाक, ताका आतां बिल्डरा कडेन उलोवन आमी थोडो जागो माग करून घेतलो. तो एरिया माग करून आमी एन्श्योर करतले की जाय जाल्यार थंय ताका कितें जाय तें बाउंड्री बाकीचें जाय तें बांदून दिवन ती घुमटीची स्थापना थंय भितर करून घेवची, जातूंतल्यान दोगांचे सेंटिमेंट्स आर टेकन केअर ऑफ अँड एन्श्युअर दॅट देवाचेर आनी राजकारण नाका आनी धर्मा भितर फुटांतर नाका. तर 2 खापरेश्वर दिसतले आमकां आतां पर्वरीन. काप्रेश्वर 2 म्हणनाकात. काप्रेश्वर तूं समज बोडगेश्वरा कडेन गेलो जाल्यार दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान काप्रेश्वर आसा. वेगळे वेगळे लायतात म्हणटा. आयक कितें म्हणलां तें, बोडगेश्वराच्या दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान काप्रेश्वर आसा. सो देवाक आपली शिमे भितर समज कोण करूंक सोदता तशें आमच्या हातून वेताळूय आसात. वेताळाची देवळां कोणाचे सेंटिमेंट्स आसा ते प्रमाणे करतले. सो प्रसाद जेन्ना जाला आमी देवा वयर न्हय आनी आमी प्रसादाच्या वयर न्हय. सो समज कोणा देवान समज कौल दिल्लो आसा आनी आमी दोगांचे समज तातूंत मान्येन रेस्पेदान फुडें व्हरतले जाल्यार फुडें आडखळ न हाडटा दीस इज द बेस्ट सोल्युशन दॅट कॅन कम. सो एक करपाक जाय काय 2 करपाक जाय हें तांणी डिसायड करचें. 2 करपाक जाय जाल्यार स्थापना करपाक सरकार योग्य तरेन हेल्प करतलो. हे मुख्यमंत्र्यान आतां आपले विचार मांडले ते तुमच्या फुडें हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवनूच तुमच्या कडेन हे विचार मांडटा. आतां हाजे फुडें तुमचोय मातसो हेल्प जाय टू एन्श्युअर दॅट दीस गोज वेल विथ द पीपल. ताजेर परत प्रश्न येवंक जायना. कितें राकेश? ओके सर. लास्ट मागीर तो एक रेडान प्रश्न येवंक जायना.